आज आम्ही काकरा गांवांत येयलेले आहा। आमचे आयज इनॉग्रेशन आसले आमच्या प्रधानमंत्रीची स्कीम हिंगासर आमच्या तांकां नुस्तें सुकोवपाक एक सोलर एक मिशिनरी आसतली, तशेंच थिंगा बोट आसतली। केन्नाय तुमी जाणा केन्नाय ट्रॉलर येता आनी तेंचे नुस्तें हिंगासर चोरून व्हरता, ताका लागून तें स्टॉप करपाक गव्हर्मेंटान तशेंच थिंगा हाय मास्ट आसतलो, कित्याक आमचे हे गांवचे भाव आमचे सकाळचे 4 सुमार गांवकान ते वयता बोटी घेवन थिंगा चड गरज। तशी थिंगा एक वॉली आसतली आनी ह्या लोकांक आमी तांकां जाय तशें करून घे सांगलां। गव्हर्मेंटान डिपार्टमेंटान पास करून हाडला, मात तांकां जाय पळय तशी तांकां सांगलां करून घे म्हणून। आनी कित्याक जाता आमचे ट्रेडिशनल लोक न्हू, कितले पुर्वजांचे आदी सान पुर्तुगेजाच्या पयले सान हे हिंगासर नुस्त्याचो धंदो करून येयलेले आहा आनी हें तेंचें ट्रेडिशन जावन आहा। तेंच्या लायफाचे तेंचे एवरी फॅमिलीन हिंगासर बोटी आहा आनी ते नुस्त्याचेरूच जियेता आनी ताका लागून तांकां जाय तशें जावंक जाय। आमचो ऑनरेबल आमचो CM आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तोय खूब तांकां तेकाय जाय आमच्या एसटी लोकांक वयर काडपाक, तोय फाटीक लागता केन्ना बेगीन करून तेणें हो प्रोजेक्ट आमचो पास करपाक केला। कित्याक फाटीं आमी येयलेले आसा सरपंचीक भाग घेवन तेंच्या लोकांक विचारलां न्हू कशें जाय कितें जाय, तेणी मागलें कित्याक ती साडीच्यांनी मागलेलो आहा, तांकां जाय तशें सांगलां तुमी करा। आनीक ते सांगून CMान आमचो प्रोजेक्ट पास केलेलो आहा। तसोच हांव आमचो ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर फॉर फिशरीज आमचो निलकंठ नार्दनकार ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक तोय सदांच डायनेमीक आनी ताकाय लायक अशी कामां करपाक, तेजी आयडियरी बरी आहा ते कडेन। आनी हे सगळे लोकांक घेवन आमी करपाक चिंतलां, लोकांक जाय तशें हिंगासर जावंक जाय कळ्ळें न्हू। आनी कित्याक हूंय तांकां पळय रॅम्प जाय, हूंय तांकां रिटेनिंग वॉल जाय, हूंय उदीक येता, ते लोक आमच्याकीन चड बरें जाता। आनी हिंगासर तितलेंच न्हू, हिंगासर कितें कामांक लोक लागतले तेंचे कडेन आमी मागला मिनिस्टरा कडेन की आमच्या काकोच्या गांवच्या लोकांकूच तांकां घेवचें म्हणून। ही कामां तशें सांगलां। थँक्यू।